सर्व समाज बांधवांकೈ मिगले नमस्कार बालकृष्णप्ಪ यालपी GSB कल्चर एंड ट्रेडिशन्स मळले मिगले चॅनल आंतू आम तुमका स्वागत करता। आज हमका दोरक्याने एक ट्रेडिशनल खाण फोडियां खीरी कोरचे कशी म्हणू पळया। फोडियां खीरी कोरचे कशी म्हणू आजी तुमका सांगून दिता मिगलम्मा सरोजा आरपै। आता फोडियां खीरी कोरचे कशी म्हणू पळया। सगळ्यांगे नमस्कार। आज हांव पळोवंक वता इथे म्हणल्यार फोडियां खीरी ते कशी करचे म्हूण चोवया आमकां। ते बी कितें सगळें जाय म्हूण आमकां चोवया। सोरेवरो एक ग्लास सोरेवरो काडलेले आसा आनीक गोड 7 सोय आवत्ता एक नाल्ला सोय काडलेली आसा। हे तेरणा नाल्ल जे आमकां काडूंक तशी जी ओरो हांव 1 मणिकूर फुगोवंक कांडा व्हरले आदयो आनी हे इतें करता आमचें आदीं आमी हे वाट्टूंक काडया। आदीं आमकां खरखरीत आनी वाट्टूंक घालया आनी आमच्या बाणा खरखरी करूंक वाट्टया। आदीं हे वाट्टूंक काडया। हे आतां ओरो वाट्टू वता सोय घाल काय म्हणून ना जाल्यार न्ही बरें आसतलें देखून हांव चुलीर आनी दोनी सोय घालून वाट्टू वता। आतां मिक्सिंग घालून हे हांव वाट्टूंक काडटा। उदक मस्त घाली मस्त घालून ल्हान करूया उणी उदक घाले पुरो आमकां तें सांदणसरी उकोवन काडूं आशिल्लें। हें शीज आमकां चेड ल्हान चमचागे बाणा चेड उदक घालून हें करूं बाणा तगळी अशी खरखरी जावन ಸ್ವಲ್ಪ ದಟ್ಸನಿ ರಬ್ಬು ಆಮೇಲೆ ಸಂದಣಗಳು ಚಿಲಕಾನ್ ಉಕ್ಕೊಂಡು ಕಾಡ್ಗಾನೀಗ हे वाट्टूंक काडलें आनी अंदे एगनंग मीठ मस्त चमचा बाणा एगनंग नी मीठ आनी हें इलाकी कोर हंगे हे कुकर दवरू तांदूळ आमी सांदणसे उक्कोणचे लेकान हांगा उक्कोण काडया। हे आतां संदना लेकान एक वाटले प्लेटान हांव घाल्ले आनी एक 20 मिनट हे सिज्जूक कुकरान एक 20 मिनट सिज्जो तेंच्यान आमकां काडू ते सिज्ज भितर आमकां नाल्ला रोस घालून काडया। आदीं दाट रोसूय आमकां पातळ रोसूय पातळ रोसूय आमकां आदीं आमी रांदून दवरूंक पातळ रोसूय गड्डे करून आमकां रांदून दवरूं आदीं आमकां नाल्ला रोस करून काडया पातळ रोसूय दाट रोसूय पळोवया। हे आतां ओरो हें सिज्जलें आसा हें सिज्जलें आसा आनी हें आमकां खाल्ल्या कांडा व्हरया आनी हांव आतां हे दाट रोसूय पातळ रोसूय काडलो आसा हे पातळ रोसान भितर आनी गोड घालून आमकां खतखत काडया। आतां पातळ रोस दवरला हांवें तांदूळ भितर गोड घालता गोड चोवंक घाल्ले बरो गोडाची तुमकां जाय म्हूण चोवंक घाल्ले बरो हांव आतां हे गोड्डागुळे सगळी काडलेले आसा गोडसाण चोवंक काडले बरो आनी ते च्यान हें खोदको देवो च्यान ते वेळेर हें सिज्जल्ल्या संदण हांगा कट्ट करून दवरया। अशी पीस जावन येतले अशी पीस करून काडटा अशी
अशी एक इळकी करून रब्बुंगा चांजाने खोदकोदेंगा तेंजामगी फोडी घालून हे कट्टकून दवरले फोडी घालगा एलक्या एळू घालगा मागीर आमी खाल्ल्या गाडी वचूला आमकां तो दाट रसुले घालगा ते खोदकोदेवया येता चांग खोदकोदेयलो सी नारळा रसोई गोड्डेक घाल्लेले चांग खोदकोदेयलो आसा आनी आमकां एळू घालया आणि कट्टकून दवरलेले फोडी घालया आणि ते खोदकोदेन जान ऑफ करून आमी कांडवले दाट रसू घालगा येता जान खोदकोदेयलेले आसा फोडी घाल्लेले आनी आमकां आतां ऑफ करया ऑफ करून जातरी आमकां ह्यो दाट रस कांडवरलेले घालया आतां ऑफ केला हांवें आनी ह्यो दाट रसुले घालता आनी एक 10 मिनटां आमी धांकून दवरता तेचे शेगा कोदकोद फोडी सगळे घालून दाट रसू घालून एक 10 मिनटां दवरता अशें आतां खीर तयार जाल्लेली आसा फोड्यांक खीर आतां तयार जाल्लेली आसा हें आतां कांय कोण करप ना आतां सगळीं दुदा पायसो सेमिया पायसो करताय हे पंडे मनशांक करचें हे वीडियो तुमकां इश्टपट्टी तुमी कोर चोवगा तशी लायक करगा शेयर करगा मागीर आमगेलें चॅनल तुमी सबस्क्रायब करगा सगळ्यांक नमस्कार फोडयान खीरी करचें कशें म्हणून चांजान म्हगेले अम्मान तुमकां सांगून दिल्लें आसा तुमी एक ट्राय करून चोवका हे व्हिडिओ तुमकां इश्ट जाल्ले म्हळ्यार कितें तुमी प्रथम जावन म्हगेलें हे चॅनल पळयत जाल्यार ते एक सबस्क्रायब करगा शेयर करगा ऑल नोटिफिकेशन बटन एक प्रेस करगा जाल्यार मात्र हांव अपलोड करचे सगळे व्हिडिओचे नोटिफिकेशन तुमकां मेळटलें तशीच तुमगेले अमूल्य जावन आसले अभिप्राय तंतू घालका म्हणून तुमगेले विनीत जावन अभ्यर्थन करून रब्बेदा सर्वांक नमस्कार.